कचऱ्याचें तें चित्रीकरण पळोवन अशें कित्याक दिसलें म्हाका त्या पाडकाक कचरो खावपाक नाका, त्या पाडकाक कचरो खावपाक नाका. सगळींच खातात कचरो पळय, आवय अशें म्हणटा ताका. सकल मानेन म्हणटा तें, आई म्हाका हें खावपाक नाका, आई म्हाका हें खावपाक नाका. झाडां पानां फळां फुलां बरें बरें खावपाक आई जाय म्हाका, पण आई म्हाका हें नाका, पण आई म्हाका हें नाका. बाय गो म्हजें शाणें तें, पोट भरपाक आनी कितें आसा. खावप आमी हेंच आतां, खावप आमी हेंच आतां. कितलें बुरशें घाण खावप तें, विचित्र वास आई येता ताका, पण आई म्हाका हें खावपाक नाका, आई म्हाका हें खावपाक नाका. सगळीं पळय तातूंत तोंड घालून खातात ती घाण पाका पाका. शी तूं घाण वास मारता ताका. आई म्हाका हें नाका, आई म्हाका हें नाका. कितलेंय बुरशें आसूं तें, पोट भरपाक तूं शीक आतां. शी तूं तूं करूं नाका, शी तूं तूं करूं नाका. फळां फुलां आतां उरल्यांत खंय, बऱ्या बऱ्याची तूं आस धरूं नाका. लागता तें तोंडाक तूं गिळून तूं पोटाची भूक भागय पोटाची भूक भागय. कुत्रो पळय तो बुरसो कसो, मुतलो थंयच खाता खाता. असली घाण आई म्हाका खावपाक नाका, असली घाण आई म्हाका खावपाक नाका. बाय गो म्हज्या अजून ल्हान तूं, हें जग कितें तें खबर ना तुका. प्लास्टीक घाण आनी मासय बी खावचें पडटलें फुडें तुका. नाका आई म्हाका कांय नाका, नाका आई म्हाका कांय नाका. पुरो गे आई वीट सामकी, पुरो गे आई वीट सामकी आयकतकीर येता म्हाका. वेंगान तुज्या घेवन खिणभर दूदच पोटभर पिवय म्हाका, पण आई म्हाका हें नाका, पण आई म्हाका हें नाका. तो पळय बाय तो मनीस पळय, भरभरीत पिशवेन कसो प्लास्टीक भरता. मेळटा तें खावपाक लाग बेगीन, फक्त हीच एक आस करता तुका, फक्त हीच एक आस करता तुका. आई आमी पयस या, रानां भाटां भोंवया आतां. ताजें ताजें खावून पिवून सुखाचे दीस 2 भोगया आतां, सुखाचे 2 दीस भोगया आतां. सगळे कडेन तुका हेंच मेळटलें, भोव अख्खो संवसार हो. आमकां खावपाक आतां कचरोच उरला. देव बाप्पाय पळय तो कचऱ्यान कसो, देव बाप्पाय पळय तो कचऱ्यान उबो. आई म्हाका कांयच आयकपाक नाका. म्हाका हांगासन वच्चें आसा. प्लास्टीक घाण खावचे परस उपाशीच म्हाका मरचें आसा, उपाशीच म्हाका मरचें आसा.